नमस्कार. आज आमची ऑशेल विलेज पंचायतीची ग्रामसभा आसली आणि आज आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आहा आमचे जे ऑशेल पंचायतीत पडटा आज ते तेंच्यांनी अटेंड केल्ली. आमचे भुरगे आसले आणि आमचे एक 5 डिमांड आसले. तितूंतलो सगळ्यांत पयलो डिमांड म्हटल्यार जो स्ट्रे कॅटल्सांचो इशू आहा, जो हांगा चौखे गांवान हो सारको हे जाता की 25-30 गोरवां येता खंयसरली आनी हांगा रस्त्यार रावता. सो तेच्या खातीर आमी तांकां जे गोवा पंचायत राज एक्टाची सेक्शनां लागता जी 112चो A to F मेरेनचे सेक्शन आहा ते आमी तांकां घालून आमी सांगलेले आनी तितून कशें कॅटल पावंड जाय, मागीर ताका कॅटल पावंड किपर जाय, मागीर इम्प्लिमेंटेशन ऑफ फी ते आमी तितून आमी घातलेले. मात कितें आहा हे आमकां पंचायत सांगता की तेंच्यांनी MOU सायन केला म्हणलेले कोणा वांगडा आनी ते फक्त इंजर्ड कॅटल्स व्हरता. सो आमकां तर ते दिसता की ती जी स्ट्रे कॅटल्स आहा तेंचेर तर कशें निवारण जावचें ना. सो तेंच्यांनी परतून सांगलें की तेंच्यांनी शिकेरे जी गोशाळा आहा तितूनय तेंच्यांनी कॉन्टॅक्ट केलो, मात थंयसरूय तांकां नेगेटीव आन्सर मेळ्ळो. सो आमचो जो एनिमल हजबंड्री मिनिस्टर आहा ते आयज कितें करता, कित्याक आयज ते मिनिस्ट्रीन आयज हे स्ट्रे कॅटल्सांचेर कितें तरी एक एक्शन घेवपाक जाय आसली. कित्याक आयज हो सारको न्यूजान जाता आमकां. आयज ही गोरवां हांगा रस्त्यार रावून आयज सारको सांजच्या टायमार जाल्यार तर ट्राफिकात सारको हे करता, वचोंक सुद्दां मेळना. ते ऑशेला वयतलो जाल्यार भितर. सो हे डिमांड आसलो आमचो की तांकां काडची म्हणून हांगासरली. मागीर तसोच दुसरो डिमांड आसलो जी गार्बेज जाल्या पळय हांगा आमचे मोसुंडे कडेन, तो तुमी व्हिडियोन पळयला आसतलो की जी गार्बेज थंयसर डंप जाल्ली आहा आनी ती गार्बेज अनएटेंडेड उरता. सो तेजेरूय आमी तेंच्या वांगडा भाचाभाच केली. तेन्ना ती सांगूंक लागली, आमकां पंचायत मेंबर सांगूंक लागली, सेक्रेटरीनी सांगलें पयलीं की आयज गार्बेज टॅक्स वाडोवपाचें आहा ती परतोन जे हे आहा एक कॉन्ट्रॅक्ट दिवपाचो आहा कोणाक. सो ते आतां डोर टू डोर कलेक्शनूय जातलें आनी ती गार्बेज आहा ती क्लियर जातली म्हणून. मात आमी जेन्ना व्हिडियो काडटा तेन्नाच खंयचो तरी ते जागे जाता आनी तेन्ना ते गार्बेज भरून ते थेवपाक लागले. सो तितून आमकां एक दिसलें की हांगासर एक गाडी आसा, ही पळय गाडी हांगा सायडीन आसा, ती गाडी खंयच्या तरी गव्हर्मेंट स्किमी अंडर तांकां मेवडली, मात ती आयज अनएटेंडेड आहा, ताका ड्रायव्हर ना. सो ह्यो बारीक बारीक गजाली आहा, मात त्यो कितल्यो इम्पॉर्टंट आहा त्यो तेंच्यांनी चिंतपाक जाय. कित्याक आयज जर ती गार्बेज हे जर क्लियर जायना जाल्यार ते आमच्या गांवाचें जे एक इमेज वयता गांवची, ती गार्बेज सगळ्यांक पयलीं जेन्ना गांवान भितर सरता तेन्ना थंय गार्बेज दिसता, म्हणजे एक गांवान अशें हे भितर सरताना हे दिसता की हे गार्बेजचो गांव कसो. सो हेजेरूय आमी तेंच्या वांगडा हे केलें. मागीर परतोन तांकां सांगलें की जे वेरियस डार्क स्पॉट्स आसा आनी जे आमचे ते जे स्पेशली जे मोसुंडेचो कडलो रोड आहा थंयसर कॅमेराज इन्स्टॉल करचे आनी जे कोण गार्बेज उडयता मागीर कसल्यो एक एक्टिविटीज घडटा जर इलिगल एक्टिविटीज कितें घडटा जाल्यार तेंचेर नियंत्रण उरतलें आनी खंयचो तरी ते कोण जे हे करता कोण गार्बेज उडयता कोण हे करता ते सांपडटले. सो तांकां सांगलां आनी ते आतां सांगता की तेंच्यांनी प्रपोजल घातलेले आहा. सो ते घालतले गार्बेज हे आमचे कॅमेराज म्हणून. आनी तिसरो पॉयंट आसलो आमचो जो चवथो पॉयंट आसलो म्हणटा तो हेजो जे आमची गटरां आहा ती गटरांचेर स्लॅब्स घालूंक ना म्हणून. आनी हो आमचो जेन्ना 2021 आनी 22 आमी जे VDCच्यो मिटिंगी अटेंड केल्ल्यो तितून आमी तांकां सांगलेलें की हे स्लॅब्स घालचे म्हणून, मात ते आजून मेरेन स्लॅब्स घातलेले ना. परतोन तेच्या फाटल्यान आमी घातलो 5वो पॉयंट आमचो जो हे आतां जे अंडरग्रावंड केबलिंग वर्क जाला आनी तेजे जे केबल्स ते तुमी जो व्हिडियोनूय पयला आसतलो की आमी तो इशू हायलायट केल्लो की जे अंडरग्रावंड केबलिंग वर्क आहा ते 3 रस्त्यार बीन हाडून तेंच्यांनी अनएटेंडेड केबल थेयल्ले आहा, ते रस्त्यार येयल्ले आहा. आनी हितून लोकांचो जिवाक हे आहा. कित्याक आयज चडशे हांगासर 2 व्हिलर घेवन ट्रॅवल करता तेंचेर पायपांचेर बायक चडटा तेंची, स्कुटर चडटा तेंची आनी खूब जाण पडलेले आहा. सो हांगासर एक आसा तसो वॉर्ड नंबर 1 आसा शाळे कडेन. जाल्यार हे मातशें तांकां मातशें तुमी कितें तरी करा. मात तेंच्यांनी आमकां सांगलें की तें काम चालू आहा तेंचें, ते त्या टेन्शन येता आनी करतले. मात हो आतां कितें जालो जुनाचें काम हे मे म्हयन्यान काम केल्लें, मात आतां हे 6 म्हयने जाले मात ते अनएटेंडेड आसले. सो त्या खातीर तेंचे कडेन मागलें आमी की मातशें तांकां हे करा आनी काम करून घेया म्हणून. सो तेंच्यांनी आमकां सांगलां की करता म्हणून. कित्याक एवरी टायम आमी रेजोल्युशनां मांडटा तेंच्या कडेन डिस्कशन करता म्हणटा, मात तेच्या फुडें आमकां तेंचे कितें परिणाम आहा जो रिजल्ट आहा तो आमकां पळोवपाक मेळना. तशेंच मागीर एक तांकां सर्क्युलर येयल्लो की जे म्हाजें घर स्कीम आहा ते डॉ. प्रमोद सावंताक एक हे करचें म्हणून, कॉंग्रेच्युलेटरी हे करचें म्हणून. आतां आमचो तितून एक हे आसलें पॉयंट आसलो की जे म्हाजें घर स्कीम आहा ती म्हाजें घर स्कीम कोणाक लागता आनी कोण एलिजिबल जातलो आनी कसो एलिजिबल जाता तेजो एक सेमिनार करचो. कित्याक आयज आमच्या ऑशेलान पळोवंक गेलो जाल्यार आमची चडशी आहा ती रोड सायड घरां आहा. दुसरें म्हटल्यार CRZ लागता थोड्या घरांक. आनी तिसरो म्हटल्यार जे भाडकाराच्या प्रॉपर्टीन आहा आयज तेंची घरां कशी रेगुलरायज जातली पळय हे आमी तेंचे कडेन मागलें आनी तांकां सांगलें की तुमी एक अवेरनस प्रोग्राम थेया हांगा आनी लोकांक अवेर करा की बाबा तुमी खंयच्या क्रायटेरियान पडटले आनी तुमकां कशें जातलें. नाल्यार कितें आसा तांकां हें सांगलें की हायकोर्टाची ऑर्डर येयल्या की तुमकां डेटा कलेक्ट करा म्हणून सांगलां. आनी जेन्ना तुमचे कडेन जी फॉर्मां जी लोकांची रेगुलरायज जावची ना आनी ह्योच तुमी डेटा काडटले आनी हायकोर्टाक दितले की ही इलिगल स्ट्रक्चर्स आहा म्हणून. सो हे अन्याय करूं नाका म्हणून सांगलां गोंयकारां कडेन आनी आमचे जे ऑशेलकारां कडेन तरी
आनी तांकां जो तुमचो जो एक सेमिनार जो एका डिपार्टमेंटा वांगडा जो कोणाक सगळें खबर आहा लोकांचे क्वेश्चन कितें आमचेच क्वेश्चन आहा जाल्यार लोकांचे बारीक बारीक क्वेश्चन आसतले कितें सगळ्यांचो वेगवेगळो प्रॉब्लम आसतलो सो तो प्रॉब्लम तेंचो हे करपाक रेक्टिफाय करपाक आनी कितें तांकां आन्सर दिवपाक एक अवेरनस प्रोग्राम ते फक्त येवन हांगा तुमी फॉर्मां वाडटले आनी सांगतले तुमचें घर तुमच्या नांवार जातलें म्हजें घर केलें म्हणून जावचें ना म्हणून सांगलां सो तेंच्यांनी पंचायतीन एक्सेप्ट केल्लें आहा की सारकें म्हणून हे आनी ते डिपार्टमेंटांक जे वेरियस डिपार्टमेंट लागतले जे कोण एक सारको जे म्हाजें घर एक एक्सप्लेन करूं शकता ताका हांगा हाडून हे जे म्हाजें घर कितें स्कीम आहा आनी कोण एलिजिबल आनी कसो नाल्यार कितें 2014 असो कायदो येयल्लो रेग्युलरायझेशन ऑफ इलिगल स्ट्रक्चर आनी तितून आजून मेरेन तर लोकांची घरां रेग्युलरायज जावंक ना आयज 11 वर्सां जालीं ताका हाडल्यार कायदो मात लोकांची जावंक ना लोकांचे तेच सांगू लागले पंचायत बॉडीच सांगू लागली आमकां 50-60 हजार रेग्युलरायज करपाक घेतलेले म्हणून मात आजून मेरेन तेंची रेग्युलरायज जावंक ना सो हेच्या खातीर आमी तरी पंचायतीक रिक्वेस्ट केल्या आनी तेंच्यांनी एक्सेप्ट केला की आमी जे डिपार्टमेंट आहा पळय तांकां आमी लेटरां करतले आनी तांकां हांगा हाडून आमी हांगा सेमिनार थेयतले आनी लोकांक अवेर करतले म्हणून सांगला सो आमी आतां रावता केन्ना हो सेमिनार जातलो आनी लोक केन्ना अवेर जातले ते कित्याक आनी लोकांकूय सांगता की बेश्टे तुमी हे जावनाका की आयज तुमकां फॉर्म दिले म्हणून तुमचे घर नांवार जातले पयलीं ती बेजीक कितें चॅक करा कित्याक आयज तुमी तुमचे डॉक्युमेंट तेंचे कडेन दितले आनी तुमचो डेटा आसतलो तेंचे कडेन फाल्यां तांकां सर्वे गांवार भोंवपाची गरज ना ते डायरेक्ट काडटले कोर्टाक हे दितले तुमची की हे पळय ही घरां इल्लिगल आहा म्हणून सो हेजे लोकांनी चिंता आनी आमी मागता की पंचायत ही जाता तितले बेगीन हे अवेरनस प्रोग्राम थेयतली म्हणून देव बरें करूं नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक हांव गौरेश आगरवाडीकर जशें आयज आमची ओशेल पंचायतीची ग्रामसभा आसली आनी जायते डिस्कस जे आमी इश्यूज केल्ले पळय हेचेर आमचो गौरेश म्हादेकर उलयल्लो आसा तर हेतून मेन मुद्दे जे आसले आनी आमी ऑलवेज जेन्ना पंचायतीन येता पळय आनी चडशे जे हे आसा पळय हे 4 वर्सां पयलींची आमी जे रेजोल्युशनां घेतलेली जशें की हांगा लादयो पडोवंक जाय त्यो लादयो आजून पडलेल्यो ना मानशेची दारां मोडलेली आहा 4 वर्सां जालीं ते फोटोन सगळे हांगा शेत जे आहा पळय हे शेत पासून हांगा पाड जाल्लेले आहा एक तेजेरूय डिस्कस केले आनी जायते जे कॅमेराज घातलेले तेंच्यांनी कॅमेरा घालून हो जो गार्बेज इश्यू आहा पळय तो सॉल्व जाल्लो बट ते म्हणटा कॅमेरा चोरले म्हणून मात तेजेर आजून मेरेन कितें जालें ते कॅमेरा कोणी चोरले कितें जालें हेजेर एक्शन कांय ना आनी आश्वासनां तर ते एवरी पंचायतीक आमकां आश्वासनां गावता की ते बाबा करता म्हणून बट नेक्स्ट टायम जेन्ना येता पळय 4 वर्सांची पासून रेजोल्युशनां आजून आमची पेंडींग आसा आमी पंचायती कडेन रिक्वेस्ट करता की जाता तितली बेगीन ती तेंच्यांनी हे करची म्हणून आनी एक मेन म्हणजे इश्यू एक गार्बेजीचेर तेंच्यांनी उलयलें की लोक पयशे आमी जो गार्बेज टॅक्स आसा तो इयरली 100 रुपीज आहा म्हणून तो 500 रुपया तरी करचो म्हणून तर आमी तांकां सांगलें की 500 रुपया करचो कितले करचो तो तुमचें डिसिजन आहा आमी तुमकां सांगूंक शकना कित्याक फाल्यां सकाळीं आमी 500 म्हटलें जाल्यार गांवकार म्हणटले आमी वाडयला म्हणून ताका लागून तो गार्बेजीचो टॅक्स कितें करूंक जावो तो तेंचे बॉडीन बसोन तेंच्यांनी डिसिजन करून तेंच्यांनी थारोवपाचो तशेंच मेन मुद्दो जो आतां गाजलेलो गोंयान आहा तो म्हाजें घर आतां म्हाजें घर फाटल्या असेंब्लीक सरकारान 3 बिलां पास केली हेतून प्रायवेट लँडाचे गव्हर्मेंट लँडाचेर जी घरां आहा ती प्रायवेट लँडाचेर घरां आहा ती आनी कोंबलीदाद लँडाचेर घरां आहा ती आतां कोंबलीदाद लँडाचेर कोण आहा 80% मायग्रंट घाटी आहा आनी एक 20% आमचे गोंयकार आसतले हांकां बेनिफीट गावपाक लागून आयज सरकारान तांकां लागून कायदो काडला तो कायदो कसो आहा 2014च्या पयलींची तेंची घरां रेग्युलरायज करतले आनी सरावंडींग तांकां 400 स्क्वेअर मिटर जागो दितले म्हणून बारीक चिंतून पळया आतां हो पयलो कायदो 2014च्या पयलींची घरां आनी आमची गोंयकारांची जी घरां आसा पळय ती 1972च्या पयलींची म्हणटा ते 1972च्या पयलींची धर जाल्यार आयज 53 वर्सां जाल्ल्या घरां आमची लिगल जातली आनी जे मायग्रंट्स घाटी आहा पळय तेंची 26 वर्सां जाल्ली घरां लिगल जातली हेतून पळया कितले आमचो गोंयकारांचेर अन्याय आहा तो आनी जी मायग्रंट्स घरां जी हेतून आसतली झोपडपट्टी आसतल्यो कोंबलीदाद जाग्यांचेर आहा पळय तांकां 300-400 स्क्वेअर मिटर असो जागो गावतलो आनी आमची प्रायवेट लँडाचेर जी घरां आहा पळय 72च्या पयलींची ती घरांक फक्त
घराचो जागो आहा पळय तितलोच नांवार करता अशें आमी आयकलां. सो हे अवेरनेस जे कितें आसा पळय ते तेंच्यांनी सारकें करचें. कित्याक ह्या मायग्रंट्सांक लागून आयज आमच्या गोंयांत कितें जालां आनी कशें कितें आहा तें तुमी पळयल्यान. आनी आमकां तर दिसता की हो कायदो फक्त मायग्रंट्सांच्या ह्या घाट्यांच्या बेनिफिट्साक लागून आहा. ताका लागून प्रत्येक गोंयकारान विचार करचे आनी तुमच्या दारार जेन्ना पंच सरपंच ही फॉर्मां घेवन येतलो तेन्ना तांकां विचारा की बाबा आपलें घर नांवार जातलें काय ना. आयज तुमी जाणान की गोंयान राशीच्या घरांनूच 4-4 फॅमिलीज आहा. थोड्यो डिस्प्लीट जाल्या, सायडीक घरां बांदल्या. आतां सायडीक जेंचे एक राशीचें घर आहा ते 72च्या पयलीं येतले. बट आतां नेवी जी घरां बांदल्या 2014 ते 2025 मेरेन जी घरां आहा पळय ही म्हाका तर दिसता की म्हाजें घर स्किमीनी येयना. सो तुमच्या पंच सरपंचाक सारकें विचारा की 2014च्या मागीर आपणेन आपलें घर सायडीक बांदलेलें आहा तें आपल्या नांवार जातलें काय ना. ना जर जाल्यार तुमचें तें जावपाचें ना. सो तेन्ना सगळ्या गोंयकारांक मागता की ह्या म्हाजें घर स्किमी भितर सावध रावा, सारकी म्हायती घेया आनी मागीर तुमचे जे डॉक्युमेंट आहा ते प्रोड्यूस करा. नाजाल्यार ऑलरेडी तुमी तुमचें इलिगल घर आहा तें इलिगल म्हणून तांकां सांगतले आनी तुमचो डेटा तेंचे कडेन वयतलो. सो इतलेंच सांगून देव बरें करूं म्हणटा.